नमस्कार आणि येवकार. आयज आमी नो युअर MLAच्या एक नव्या भागात आसा आणि आमच्या मदीं एक दोतोर आसा जे आयज पॉलिटिकल फिल्डांत देवला आणि बिचोलकारांचे प्रतिनिधित्व करता ते थंयचे आमदार आसा. आमच्या मदीं आसा डॉक्टर चंद्रकांत शेटे. वेलकम सर, येवकार. वेलकम. सगळ्यात पयलो प्रश्न म्हणजे सर, जिखून कशें दिसता? खूब बरें दिसता. खूब इच्छा आशिल्ली की लोकां खातीर कितें तरी करचें. इतकी वर्सां सोशल लायफान आसलोच दोतोर म्हणून खूब करतालो कितें, पण उतर नासतना फक्त कितें डॉक्टर आनी पेशंट इतकें रिलेशन आसलें. बाकी सोशल इच्छा आसल्यो तरी करूं शकनासले, थोडे पावर्स नासले. सो त्या खातीर खरेंच खूब बरें दिसता आपल्या लोकां खातीर, आपल्या गांवांतल्या लोकां खातीर, आपल्या कॉन्स्टिट्युशनच्या लोकां खातीर कितें तरी करतले ही एक प्लॅटफॉर्म मेळ्ळो. सो सांगपाचें म्हणल्यार सर, तुमी तुमचो खंयच पॉलिटिकल बॅकग्रावंड नाशिल्लो, तुमी फक्त प्रोफेशनली डॉक्टर आणि सो तुमकां कितें मोटिवेट केलें, तुमकां कितें एक आशिल्लें तुमकां की तुमकां दिसलें की तुमी पॉलिटिक्सान देंवताले आनी तुमी जिखताले? बॅकग्राऊंड नसलो म्हणून पर्सनली जरी म्हजो नसलो जाल्यार म्हजो भाव 2010 पासून पंचायतीन आशिल्लो. पयलीं तो पंच मेंबर आशिल्लो. 2015 तो जिल्हा परिषद मेंबर जाला, इंडिपेंडंटच जाला दोनूय टायम. परत 2020 जेन्ना झेडपी आयली तेन्ना ओबीसी जाल्या कारणान ताणी ओबीसी कॅन्डिडेट दवरलो इंडिपेंडंट अगेन निवडून हाडलेलो आनी सगळे फावटी तो निवडून आयल्लो. सो त्यामुळे ताच्या खातीर हांव खुबसो आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या जवळ गेल्लो. ताच्या 2015 त्याच्या कॅम्पेनिंगाक गेल्लो. 2020 आमी दुसरो जो झेडपी दवरलेलो प्रदीप रेवडकर म्हणून ताच्या कॅम्पेनिंगाक घेतलो. त्यामुळे लोकां बरोबर टच आशिल्लो. आणि जेन्ना हांव लोकांच्या दारार 2015 गेलो तेन्ना लोकांनी जो म्हाका रिस्पॉन्स दिलो की दोतोर आयलो बाबा, त्याच्या उतरा खातीर तरी मत घालुया, त्यामुळे खूप बरें दिसलें. सो जे लोक तेन्ना ते म्हजे कडेन कितेंय कामाक आयले, जी म्हजे कडेन कामां बारीक बारीक कितें जाताली ती हांव सरळ हस्ते केली. ताचेर केन्ना आनी हें नाशिल्लें कोणीय येवन येत. केन्ना हांव एकदां निवडून येतसून केन्ना पळोवंक ना. म्हणजे झेडपी सुद्दां आमचो फर्स्ट जेन्ना निवडून आयलो भाव 2015 पळोवंक ना की हाणें आमकां सपोर्ट केल्लो काय ना. जो आयलो आनी जेचे कडेन जाता कामां ती केली, जायना जाल्यार सरळ सांगली ताका कामां तशें. सो फाटल्या फावट तुमी आमी पळयला की तुमी लागींच्यान ना, पूण खंय ना खंय तुमी एक म्युनिसिपॅलिटीक तुमी तुमचो पॅनल घातिल्लो, पूण खंय ना खंय तो खंयचोच पॅनलांतले मेंबर येवंक ना. पूण तुमकां कितें मोटिवेट केलें की तुमकां कितें आसलें की तुमकां दिसलें की तुमी सदांच म्हणटाले एक जुळपाक जाय, तार जुळपाक जाय? सो ते गणीत कितें आशिल्लें? 2020 जेन्ना आमी झेडपी कॅन्डिडेट घातलो, इंडिपेंडंट घातलो पार्टी अगेन्स्ट, आनी आमचो कॅन्डिडेट बऱ्या मतांनी निवडून आयलो. आमकां तेन्ना 5800 मतां पडली आणि तांच्या कॅन्डिडेटाक पार्टीच्या कॅन्डिडेटाक 3700 मतां पडली. आमी 2100 मतांनी लिडान आयले. आणि त्यामुळे लोकूच आमच्याकडे फुडें आयले. तुम्ही पंचायतीन इतलें बरें काम करता जाल्यार म्युनिसिपालिटीन कित्याक वचना? आणि म्युनिसिपालिटीन आमी सगळे पॅनल घालून आमचो एक कॅन्डिडेट आयला. आम्ही 14 वॉर्ड आशिल्ले, म्हटल्यार आमी 12 वॉर्डान कॅन्डिडेट घेतला आणि एक कॅन्डिडेट गुंजन कोरगांवकर हो इंडस्ट्रियल इश्यून आमचो निवडून आयला. आणि आमकां कांयच ना, म्हटल्यार 2-2.5 हजार आमकां मतां पडल्या, विच वॉज क्वायट गुड शेअर. कित्याक आमचे 2-4 कॅन्डिडेट एकदम थोड्या मतांनी गेल्ले, 20 मतांनी 25 मतांनी. सो तो पळोवन सुद्धा रिस्पॉन्स खूप आसलो. सो त्यामुळे दिसले की बाबा ना, लोकांचो रिस्पॉन्स आसा. फक्त आमकां म्युनिसिपालिटी काम करूंक चड मेळून नासलें. फक्त 2 महिने काम केल्ले. कित्याक डिसेंबर 12 झेडपीचो रिजल्ट जाल्लो, म्युनिसिपालिटी मार्चान जाल्ली. सो डिसेंबर 12 जावनूच हांव मागीर हाका गेल्लो, म्युनिसिपालिटीचें काम करपाक गेल्लो. असं सांगपाचें म्हणल्यार सर, एक अनकंडिशनल तुमकां सपोर्ट आपानूय दिल्लो अशें तुमी फाटीं तुमच्या इंटरव्यूनूय म्हटल्यार आसलो की फाटीं म्हणटाले की आपान तुमकां अनकंडिशनल सपोर्ट दिला म्हणून तुमचेर, काय एकूच कॉन्स्टिट्युएन्सीन आपान कॅन्डिडेट घालून नाशिल्लो. आणि सेकंडली सर, थोड्या तुमचे इलेक्शनचा रिजल्ट आवट जाता तुमी बीजेपीन सरले आनी तुमी लोकांचे कडच्यान तुमी व्यूज घेतले अशें म्हटलेलें, पूण तुमचो ताचेर तुमचो हें कितें? पळय, जेन्ना हांव हातून बिचोले इलेक्शनाक रावल्लो, हांव कोणाकच अप्रोच जावंक नासलो की म्हाका सपोर्ट कर म्हणून असं सांगूंक नासलो. पण आपाक कदाचित दिसलें आसतलें की दोतोर शेट्टी हो बरो कॅन्डिडेट आसा म्हणून तांच्यांनी कॅन्डिडेट घालूंक ना, तांच्यानी म्हाका सपोर्ट केल्लो. बट देर वॉज नथिंग एक्टिव्ह बिहायंड दॅट की बाबा तांचे कार्यकर्ते आमच्या वांगडा भोंवले हे अशें काय ना. सपोर्ट दिलो. आतां कशें आसा, इलेक्शनाक रावतना म्हाका खूब केलो आपान. कित्याक म्हाका RPI जी रिपब्लिकन पार्टी ऑफ इंडिया आसता, कांबळे ग्रुप, तांच्यांनी म्हाका सपोर्ट केल्लो. खुबशे इंडिव्हिज्युअल आनी NGOनी सपोर्ट केल्लो, खुबशांनी केल्लो म्हाका सपोर्ट. सो इलेक्शनाक एकदां वचून कोण सपोर्ट करता ते, बट देर वॉज नथिंग टॉक नसले, काय नसले, कांयच नसलें. देर वॉज नथिंग रिटर्न आशिल्लें. सो जेन्ना इलेक्शन जाल्लें, इलेक्शनाक आमी वतना इंडिपेंडंटूच म्हणून घेतलें, वेर फ्री. आनी जेन्ना इलेक्शन रिजल्ट जालो तेन्ना आमच्या कॅन्डिडेटांक, आमच्या लोकांक दिसलें की आमी कोणाक तरी सपोर्ट करपाक.
आनी लोकांनी सगळ्यांनी म्हाका सांगलें की बाबा ह्या फावटी तूं रुलिंगाक सपोर्ट कर, आमकां बिचोलीचो डेव्हलपमेंट जावपाक जाय, आमची कामां जावपाक जाय, आनी हांव त्याच मताचो आशिल्लो. बिचोलेच्या कामार येता सर, तशेंच हांव जावपाक सोदता की लोकांचे सगळ्याचो मोठो प्रश्न आसा तो बिचोलचो बस स्टँडाचो सर. कारण बिचोलचो बस स्टँडाक लागून खुबशे प्रॉब्लेम जाले. लोक सारके आमकां येवन विचारता बिचोलचो बस स्टँड केन्ना जातलो. सर तुमचें कितें आसा ताचेर मत? ऑलरेडी तुमकां सांगपाचें म्हटल्यार द डे हांव MLA जाला त्या पासून हांव ह्या प्रॉब्लेमा फाटल्यान आसा. ऑलरेडी आयची कंडिशन सांगता, जो बिचोलेन आमच्या सध्याच्या बस स्टँड 9 शॉपां आसात. आयच्यान आज दनपारच्या 9 शॉपां शिफ्ट जाल्ली आसात. ती तांकां टेम्पररी शेड बांदलेली आसा. सो जेन्ना हांव इन्स्पेक्शन करून गेलो 22 दीस पयलीं, शेडीचें काम आसलें, हांव तें फास्ट फॉरवर्ड घेतलें काम. थोडी परमिशनां घेवपाक जाय आसली ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटा कडल्यान, ती घेवन दिली. ती प्रोसेसार आसली, हांव फक्त प्रोसेस फास्ट केलो. आनी ती शॉपां आतां आमी जी शॉपां 9 शॉपां आसली ती आमी टेम्पररी शेडीन शिफ्ट केल्यात. आतां नेक्स्ट आमचें टार्गेट कितें, प्रोबॅबली फ्रॉम मंडेच्यान आमी तो बस स्टँड डिमॉलिश करतले. डिमॉलिश करपाक आमकां 15 दीस लागतले. 15 दीस जाले काय मागीर आमकां एक्सकवेशन करपाक 15 दीस. आनी वी आर थिंकिंग पावसा पयलीं आमी फावंडेशन स्टोन घालतले. आनी जर फावंडेशन स्टोन पावसा पयलीं घातले जाल्यार आमकां 15 म्हयने लागतले अशें GSIDCन सांगलां स्टँड. म्हणजे हांव आतां हे सगळ्या गोष्टीक जर 1-2 वर्सां म्हणटा, आय कॅन प्रॉमिस यू की 2 ते 2.5 वर्सांनी आमचो बिचोलचो बस स्टँड 100% रेडी जातलो. हांव त्या प्रोसेसा फाटल्यान डेली आसा. इनफॅक्ट एवर सिन्स जॉयन जाला हांव 4 फावटी त्या बस स्टँडाचेर विजीट घेतल्या. हांव अलॉंग विथ आमचे ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंट, KTC आणि GSID. तो कन्सर्न जो मॅनेजर आसा गांवस म्हणून ताका पळोवपाक सांगला. चोडणेकार आसा GSIDचो, तो पर्सनली फॉलो करता. आनी हांव आनी म्हजी टीमूय फॉलो करता. म्हणजे आमकां रोकडोच बिचोलकाराक नवो रोकडोच बस स्टँड पळोवपाक मेळटा. सो तांची सुविधा जी आसा, जी आतांचे बसीचे बस स्टँडार रावतली, ती खंय वतली आनी कितें जातलें ताचें? म्हणजे सध्या जी आसा ती टेम्पररी जो बस स्टँड आसा त्याच्या एक्झॅक्टली अपोजिट, म्हणजे रस्त्यात एक जागा आसा, थंय टेम्पररी शेड्स केल्यात आनी ते बशी थंय करतले. सो त्यामुळे ही जी जागा जी आमी हे करतले ती आमकां बॅरिकेड घालून आमकां कन्स्ट्रक्शन करपाक मेळटली. तुका येस, कारण हे विचारपाचें माध्यम हे कित्याक ह्या लोकां मेरेन पावपाचें माध्यम म्हणून, कारण लोकांक प्रॉब्लेम जावंक शकता. ताका लागून बिचोली बस स्टँड जातलो, स्पिडीन वतलो, फास्ट ट्रॅकाचेर वतलो. हांव पर्सनली CMA कडेन उलयला, CMय त्याच मताचो आसा. आनी सगळे ऑफिसर आनी कन्सर्न मिनिस्टरय आसात, सगळे जाण रेडी आसात करपाक. सो बिचोली बस स्टँड हो जातलो, हाच्या बद्दल आनी कांय ना. ग्रेट सर. मुखार वयताना सर, सध्या पावस अननोईंगली रोकडोच बेगीनूच पडला आनी पावसाक लागून खुबशे इश्यू आसा. सगळ्यांत व्हडलो इश्यू म्हणजे शाळान वर्सान वर्स आमकां पळोवंक मेळटा की शाळा हे अक्षरशः फ्लडेड जाता आनी ताका लागून खुबशे वाठार त्रासान वता. खंय ना जाल्यार खंय ते फ्लडेड जाल्ल्या कारण इट्स अ वॉटर स्पॉट आमच्या खातीर. सो तेंच्या खातीर तुमी कितें करपाचें आसा सर? कारण हय, हल्लीच हांव एक 15 दीस पयलीं हो फ्लडिंग प्रॉब्लेम लास्ट 4 वर्सां हो खूब चड जाला. हेच्या पयलीं इतलो नाशिल्लो. इनफॅक्ट पोरू तर अशें जालें की पोरू कित्याक हांव फ्लडिंग जाला त्याचा सकाळीं गेल्लो आसा, रातच्या 3 उदक आयलें. आनी पोरू कितें जालें, जेन्ना हे उदक सोडलेलें डॅमा वयल्यान तेन्ना येवन लोकांक इन्फॉर्म सुद्दां करून नासलें. ताच्या नंतर मागीर तेंच्यांनी दे हॅड मेड अ ग्रूप, WhatsApp ग्रूप विथ WRE टीम आनी तिलारी डॅम त्या स्टाफा, आनी ते तांकां डेली अपडेट दिताले बाबा आज आमी इतल्यांक उदक सोडटले बी म्हणून. सो हल्लीच हांव आमचो चीफ इंजिनियर आसा, प्रिन्सिपल चीफ बदामी, ताची फूल टीम, WRD तिलारी डॅम टीम, आमचो सरपंच, गांवांतल्या लोकांचे घेवन आमी हांगा साळान गेल्यात आनी ह्या इश्यूचेर आमी इन डिटेल डिस्कस केल्ले आसा. आतां हाच्या इश्यूचेर जो मेन म्हणजे कितें आसा तर तांकां रिटेनिंग हॉल घालपाची. पण हे जितले रिटेनिंग हॉल जर आज आमी साळान घातली गांवांत जाल्यार दुसऱ्या गांवांत खंय उदक वचून तो गांव फ्लड जाता. सो तशी जायना. यू हॅव टू स्टडी दॅट फूल प्रोसिजर, हायड्रोलिक प्रोसिजर. हाच्या खातीर आमी जेन्ना बजेट ते दीस जाली 29-30 तारखेक, हांव बजेटीच्या 2 दीस पयलीं CMA कडेन उलयलो, कन्सर्न चीफ इंजिनियरा कडेन उलयलो आनी बजेटीन आमी ताका फंड सुद्दां अलॉट केला 150 crore ही रिटेन्शन हॉल घालपाक. पण फक्त ही स्टडी करून घालतली. आय एम शुअर ह्या वर्सा जावची ना ती. हांव सांगता आमी फक्त ह्या वर्सा मॉनिटर करपाचे, लोकांक बाकीचो हेल्प करपाचो, सपोर्टीव हेल्प करपाचो. पण फुडल्या 2 वर्सांत हे नक्कीच जातले. हेचेर वॉर फुटींग चल्लेलें आसा, सगळें जाल्लेलें आसा आनी हांवूय हाचो कंटिन्युअसली रिव्यू घेत आसा. ग्रेट सर. सर मुखार वयताना सर, जो बिचोले आसा तो आख्या गोंयाक उदक दिता अशें म्हणटा, पूण खंय ना जाल्यार खंय जे गांवगिरे वाठार आसा तांकां आजून उदक पावना सर. ताचेर तुमचो उपाय कितें आसा? हय, आमचें कितें जालां न्ही, आमच्या कडेन जें हें आसा बिचोलेन सद्या जें उदक, स्पेशली गांवांतलें उदक
पावता पण फुल पावना. आय डू एग्री. हांव अशें म्हणना की तांकां बाबा 24 तास पावता 5 वरां पावना आनी लेट रातचें उदक येता. बेसिकली कशें आसा उदकाची शॉर्टेज आसा. सो त्या खातीर आमी धुमाशा जो आमचे आमठाणा डॅम आसा त्याच्या वयर डुमासा पठार आसा थंय आमी 10 MLD प्लांट घालतले आनी ते प्लांट कितें करतले 2 करतले म्हणजे PWD आनी WRD करतली. WRD कितें करतले जे डॅमाचे उदक आसा ते वयर लिफ्ट करतले विच इज अ रॉ वॉटर आनी ते उदक ट्रीट करतले PWD आनी ते जशें केलें की आमच्या सगळ्या गांवांकय उदक मेळटलें आनी एकदां तो गांवांचो प्रॉब्लेम सॉल्व जालो काय सिटींतलोय सॉल्व जातलो कित्याक मागीर सिटींतलें आनी उदक आमी गांवांत वापरपाक यूज घेवचें ना. आनी सगळ्यांक सांगपाचें म्हटल्यार हें उदक म्हाका इंडस्ट्रियल इस्टेट लाटंबरसे इंडस्ट्रियल इस्टेट वापरपाक गावतलें. आज कितें जालां म्हाका लाटंबरसे इंडस्ट्रियल इस्टेट सुरू करपाक खूब प्रॉब्लेम आसा. लायटीचो प्रॉब्लेम आसा उदकाचो प्रॉब्लेम आसा. आतां हो जो आसा हे ऑलरेडी टेंडर जाल्ले आसा जागा एक्वायर केल्ली आसा. सो प्रोबेबली एक 10 म्हयने ते वर्सान हो प्रॉब्लेम आमचो पाणयाचो सॉल्व जावपाक. आमी इंडस्ट्रियल इस्टेटाचेर आयला. इट्स अ इंडस्ट्रियल झोन. खुबश्यो इंडस्ट्री बिचोलेन आसा पूण खंय ना जाल्यार खंय जे गांवचे भुरगे आसा ते म्हणटा कितें आपल्या गांवच्या भुरग्यांक प्रिफरन्सीस मेळना इंडस्ट्रीजान पूण भायल्यांक जे भायले नॉन बिचोलकार आसा तांकां नॉन बिचोलकार नॉन गोंयकार म्हणना गोंयकारच आसता पूण खंय ना जाल्यार खंय बिचोलच्या भायल्यांक पयलो प्रिफरन्स मेळटा खंय ना जाल्यार खंय गांवच्या भुरग्यांक प्रिफरन्स मेळना अशें म्हणटा. सो तांच्या खातीर तुमी कितें करतले सर? ना पळय म्हजे कडेन अजून तरी असो कोण येवंक ना. ओके. आनी म्हजे कडेन जर कोणी आमचो बिचोलचो भुरगो आयलो आनी आमच्या खिचे जर कंपनीन वेकन्सी आसली आय विल सी टू दॅट दे गिव प्रिफरन्स टू माय कॅन्डिडेट फर्स्ट. आय विल टेक इट व्हेरी सिरियसली. हांव सदां कॉन्स्टिट्युएन्सीन आसता कळ्ळें न्ही. आमचे तशें कशें आसा लाटंबरचे इंडस्ट्रियल इस्टेट सुरू जावंक ना. आमचे बिचोले इंडस्ट्रीज आसात दे आर नॉट इन अ बीग फॉर्म पण आसात. सो तातूंत आय विल सी टू दॅट आमच्याच भुरग्यांक गावतले नाजाल्यार आय विल बी फोर्स टू टेक सम म्हणजे तांच्या कडेन वचून त्याच्या HR कडेन किंवा ओनरा कडेन बसून हांव डिस्कस करतो. आय वॉन्टेड टू नो म्हणजे म्हाका कळपाक जाय कित्याक आमच्या भुरग्यांक घेना म्हणून. सारकें. आणि जर मुद्दाम म्हणून घेनात न्ही जाल्यार देन आय विल बी फोर्स टू टेक सम स्ट्रिक्ट एक्शन. म्हाका कोणाचे तशें देणे घेणे ना. म्हाका फक्त आसा देणे घेणे आमच्या बिचोलच्या लोकांचे. तांच्या खातीर कितेंय करप. भुरग्यांचे जे प्रॉब्लेम आसा ते सर रोखडेच मनान घेतले आनी ते करतले अशें तांच्यांनी आश्वासन दिल्लें आसा. सर मुखार वयताना मेजर इशू जे गांवगिऱ्या वाठारान वता तेन्ना सर आमकां रोड सारके बाद कंडिशनान पळोवंक मेळटा आनी पावस रोखडोच येवपाचो आसा. आतां पावस खंयच्याय म्हयन्यान पडटा सर. सो ताचेर तुमचो उपाय आनी तुमी कितें करता सर कारण रस्तो सारको उद्ध्वस्त जाल्लो आसा. हांव नको तुमी जर पळयशात आमच्या बिचोलेन खुबशे रस्ते बरे आसतात. हालींच हांवें कितलेशेच रस्ते अरावंड 2.5 CRचे रस्ते वॉट मिक्सिंग करून घेतलेले आसा. खुबशे रस्त्याचे आमी टेंडरां काडलेले आसात. खुबशे रस्ते एस्टिमेट करपाक घेतलेले आसात. सो हांव एकच म्हयनो जालो आतां MLA जाल्लो म्हणून आसात पण तरी तुमकां हांव सांगता कांयच ना म्हटल्यार अरावंड 25-26 रस्त्याची कामां हांव हातीन घेतलेली आसा. हांव तुका म्हणना ती फाल्यांच करतलो पण जातली ती रस्त्याची कामां. हांव फॉलो करता ती. रस्तो जायच खंयची कॉन्स्टिट्युएन्सी जर बरी दिसपाक जाय जाल्यार तेचे मेन जाणें म्हणटा ते रस्तो जायच तुका सारको आनी आमी ते दितले लोकांक. सर सगळ्यात पयलीं सर तुमकां कॉंग्रॅच्युलेशन म्हणटा तुमकां IT कॉर्पोरेशन दिल्लेलें आसा. IT कॉर्पोरेशन म्हणल्यार की यूथ जे आसा ते खूब कनेक्टेड आसा आनी कांय भुरगे IT कॉर्पोरेशनाचो मिनींग सुद्दां खबर ना. सो IT कॉर्पोरेशना बद्दल तुमी जर तांकां सांगत आनी तुमचे कितें योजने आसा तांच्या खातीर IT भुरग्यां खातीर युथांक खातीर ते लोकां मेरेन पावत जाल्यार त्या युथांक कळटलें सर की तुमचें कितें विजन आसा ते युथांक खातीर. आमचें जें IT कॉर्पोरेशन आसा विच इज म्हणजे ऑफिस बेज आसा आल्तिनाचेर IT हब बिल्डिंगेन. बेसिकली आमच्या IT कॉर्पोरेशनाक फक्त ITच काम ना जाल्यार आमचे सिव्हिलूय काम आसा. डिफरंट सेक्शन्स आसात. बेसिकली आमी ही जी सगळीं गव्हर्मेंट ऑफिसीस आसा तांकां ITचो सपोर्ट लागता. इनफॅक्ट आतां सगळीं टेंडरां टेंडर जाल्लीं आसात. IT तांकां हार्डवेअर म्हूण सॉफ्टवेअर हे सगळें आमी काम तांचें करता. आमी बीग आतां एक सायबर एज स्कीम आशिल्ली ती IT कॉर्पोरेशनान. आतां आनी एक स्कीम येवची आसा. हांव तुमकां आतांच अनाउन्स करना. इट वोंट लूक गूड पण एक स्कीम येवची आसा स्कुलां खातीर येवची आसा जे पयलीं सायबर एज स्कीम केल्ली पूण आतां आमी स्कुलानूच लॅब करतले स्मार्ट क्लासरूम दॅट विल बी अपग्रेडेड एज अ IT क्लासरूम म्हणून करतले. सो ती करतली स्कीम थोड्याच दिसांनी CM अनाउन्स करतलो ती. सो तेचेर आमचें काम चालू आसा. हल्लीच आतां आमी आमची जी ही गव्हर्मेंट हॉस्पिटलां आसा तर खुबशे फावटी कितें जाता पेशंट येता एका खंय तरी सपोज एक हेल्थ सेंटरान गेलो तो थंय चॅक करता आनी तो कागद घेवन GMCन वयता. सो केन्ना केन्ना तो डेटा तो कागद घेवन वता तो मिसप्लेस जाता तो लूज जाता आनी वेन्ना GMCन वता तेन्ना ती जी हिस्ट्री घेवन तो सपोज तो PSCन खंयचे गेल्लो आसा सपोज सांखळी गेल्लो आसा आनी तो GMCन 4 म्हयन्यांनी गेलेलो तोच विसरता आनी कोरिलेट जायना. सो आमी अशें सॉफ्टवेअर आतां डेव्हलप करचें गेला की खंयच्याय गोंयच्या कानकोपऱ्यान तो पेशंट गेलो जाल्यार तेचो डेटा रिकॉर्डेड आसा
आतां तो खंय गेलो सपोज आजुलोन गेलो किंवा हॉस्पिटल गेलो जीएमसी यू जस्ट हॅव टू प्रेस हिज नेम आनी ताका जो नंबर दिता तो आनी ताची सगळी डेटा येता हाच्यामुळे कितें जाता आमचे जे मेडिकल रेकॉर्ड डिपार्टमेंट आसा ते बरे स्ट्रॉंग रावता पेशंटाची हिस्ट्री सगळी डॉक्टराक कळटा आनी त्याच्यामुळे ट्रिटमेंट बरो जाता आणि रजिस्ट्रेशन ऑफ पेपर जे असतात ते परत परत करचे लागना तुका सो वी सेव लॉट ऑफ मनी इन पेपर एंड ऑल आता हे करपाक आम्ही आताच हो अगेन प्रोजेक्ट इन पायपलायन ऑलमोस्ट जाय दिला आम्ही 2-2.5 म्हयन्यान सुरू करतले आणि जेन्ना आम्ही हो प्रोजेक्ट सुरू केला आमकां खुबशे कडेन भुरगीं जाय पडटली डेटा एंट्री ऑपरेटर ते जाय पडटले सो त्यामुळे आम्ही भुरग्यांक थोडे एम्प्लॉयमेंट क्रिएट करू शकता आणि आमचं मेडिकल रेकॉर्ड डिपार्टमेंट बरो जातलें लोकांक सर्व्हिस बरी मेळटली इंटर्न हेल्थाची सर्व्हिस बरी मेळटा हे हांव तुमकां जस्ट एक एक्झाम्पल दिला हेल्थाची अशें प्रत्येक ह्याच्या कडेन आमचे प्लस आमच्या कडेन आयटी डिपार्टमेंट आयटी कॉर्पोरेशनाची जागा आसा तुम्ही आयकला आसतले दोना पावला आयटी सिटी मागीर तो मदीं इश्यू जाल्लो खूब वर्सां पयलीं विच इज सॉर्टेड सो आमच्या कडेन कांयच ना म्हणल्यार 90,000 स्क्वेअर मीटर जागा आसा वी आर थिंकिंग ऑफ पुटिंग अ आयटी बिल्डिंग्स देर आणि ते बिल्डिंग आमी घालून कितें करतले तर आमचे जे नवे भुरगे आसा तांकां आमी इन्क्युबेटर सेंटर म्हणून म्हणजे कशें खुबश्या भुरग्यांक कशें आसा ते तांकां खूब आयटीन तांकां बिझनेस करचो आसता पण तांकां जागा मेळना म्हारग आसता जागा बी म्हणून सो थंय आमी तांकां कॅबिनां दितले आनी देन दे कॅन डू दियर बिझनेस कोण वेबसायट डिझायनिंग करतले कोण आनी कितें करतले ते करू शकता सो हे आमी आयटीच्या भुरग्यां खातीर हे खूब योजने काडलेले आसात तुका आमी आसा ग्रेट सर मुखार वयताना अनएम्प्लॉयमेंटार आयला आणि अनएम्प्लॉयमेंट म्हटल्यार काय गजाली आसा त्यो म्हणजे मायनिंग बिचोलेन डायरेक्टली हिट जायना पूण खंयच्या वाठारांत खंयचे ट्रक ओनर्स आसा खंयचे ट्रक दे आर डिपेंडंट म्हणजे आधी ते एंटायरली डिपेंडंट ऑन मायनिंग आशिल्ले आणि सुमार 10 वर्सां जाली मायनिंग हो गोंयान बंद जाल्लेली आसा सो तांचेर तुमी कितें तुमचे आतां ऑलरेडी आमी सीएम म्हणटा की मायनिंग रोखडें चालू जातलें म्हणटा इट्स अ सेंट्रल थिंग बट तुमचे कितें तांचेर विचार आसा पळय कशें आसा न्ही हो जो मायनिंग जो आसा हो सेंटराचो इश्यू आसा सारकें आनी कशें आसा हेज अ एमएलए म्हणून उलोवप आय एम नॉट द रायट पर्सन हाचेर सीएमच सर उलोवंक शकता सारकें पण आमचो सीएम जो आसा न्ही तो क्वायट फर्म आसा की मायनिंगाचेर कितें तरी आपूण सोल्युशन काडटलो आनी ऑलरेडी ते लीज करपाचें कितें तरी आसा कॉर्पोरेशन करपाचें फॉर्मेशनान आसा आनी हे जर गोश्टी जाले जाल्यार आमच्या मायनिंग लोकांक जे आमचे जे खूब जे मायनिंग लोक जे सारके तेचे डिपेंडंट आसले डायरेक्टली ऑन जॉबाचेर तांकां तेतून मागीर सामावून घेवपाक जाय अशी म्हजी इच्छा आसा आमी हे सीएमा कडेन उलयतले पण मायनिंगाचेर कितें तरी हे काडप हे गरजेचे आसा आणि आमचो सीएम सर करतलो आय एम शुअर अबाउट इट आता मुखार वयताना जर सध्या सारको लागींचो म्हयनो नेक्स्ट म्हयनो म्हणटा तो इलेक्शन मंथ सगळ्यान व्हडली पंचायत इलेक्शन जावपाचें आसा आनी आमकां तुमचे पॅनल पळोवपाक मेळ्ळें कारण तुमकांय 4 पंचायती लागता सो ते तुमचो 5 पंचायती लागता सो तुमचे पॅनल आमकां पळोवपाक मेळटले सर पळय कशें आसा हांव सध्या रुलींग गव्हर्नमेंटाक सपोर्ट करपी एमएलए आसा सो त्यामुळे आम्ही सध्या पार्टीचेर इलेक्शन करचे ना सो त्यामुळे म्हजे खिच्या तरी वाठारान एका वाठारान कार्यकर्ते एकाक 2-3 जाण आसतले सो हांव डायरेक्टली तर आमी नासतलेच म्हणजे पॅनल घालून बाबा हे म्हजे कॅन्डिडेट म्हणून हांव नासतलोच हांव पार्टीचो जे पार्टी सांगता तेच हांव जरी हांव इंडिपेंडंट असलो जाल्यार आज हांव पार्टीक सपोर्ट करता सो त्यामुळे म्हजे डायरेक्ट पॅनल हे नासतले आमचे भुरगे करतले आणि तांकां करून इलेक्शन करून कित्याक पंचायत इलेक्शन हेचेर नाच न्ही सारकें सो एक म्हाजो एक तुमची एक तुमकां एक रिक्वेस्ट आसा कारण एक क्वेश्चन आसा की कॅन्डिडेट कसो आसचो की तुमी जर तर लोकांक मेसेज दिवची कारण लोक उठ्ठा सुट्टा इलेक्शनाक रावता पूण तांचें कांय विजन आसना सो तो कॅन्डिडेट कसो आसचो सो तुमचे पंचायत इलेक्शनाक म्हणटा कारण आतां भुरगे तयार जातात भुरगे यूथ रावपाक सोदता या महिला रावपाक सोदता तुमी कशें तांकां इन्स्पायर करता तुमी हांव तांकां इतलेंच सजेस्ट करता तुमकां बेश्टो आपूण पण जावपाक जाय म्हणून इलेक्शनाक रावचें न्ही खरीच एक मनांतल्यान इच्छा जायी कित्याक जी गोश्ट तूं मनांतल्यान आवडीन करता आनी तुका केन्ना कंटाळो येना हांव रातचे 11 ती पावस पडटालो हांव 11 जायसर बिचोले भोंवतालो म्हाका कंटाळो येवंक ना हांव रोज 11-12 घरा येता म्हाका वाज येता तर आवडीन करता तशें आवडीन जाय आनी त्या पंचान कितें वेस्टेड ना खूब जाणांक कशें आसता आपूण पंच जालो न्हू काय आपूण अशे पयशे करतलो आमदार जातलो जसो वेस्टेड इंट्रस्ट आसता हे सगळे गैरसमज आसूंक जाय ना खरेंच हांव ह्या वाड्या वयलो पंच जातलो ह्या लोकांक जाता तितली मदत करतलो ह्यांचे इश्यू आसा ते आमदारा पर्यंत व्हरतलो गव्हर्नमेंटा पर्यंत व्हरतलो गव्हर्नमेंटाच्यो स्किमी आसा ते तांकां हाडून दितलो हे अशा भावनेन जो पंच असता तो जावपाचो नाजाल्यार आपूण पंच जातलो नांवा खातीर पंच जातलो म्हाका थोड्यांक दिसता न्ही पंच जावप म्हणजे मोठेपण दिसता न्ही नाल्यार आपूण पंच जातून अशे पयशे करतलो ही कामां करतलो कॉन्ट्रॅक्ट घेतलो असले विचार करून करपाचे ना सेवाभावी वृत्तेन जर खंयचो भुरगो
आपूण पंच जावं म्हणटा जाल्यार हांव ताका मेसेज दिता की ते वृत्तीच्या भुरग्याक लोकांनी सपोर्ट करचो आनी त्याच भुरग्यांक फुडें सरपाचो. एक ग्रेट मेसेज तुमकां दिल्लेली आसा, एक नव्या लिडरान दिल्लेली आसा, तांच्यांनी ती जी मेसेज दिला ती घेवची आनी ती त्या पायगुणान चलचे. मुखार वयताना सर तुमचे बिचोले खातीर प्रायोरिटीन तुमी कितें करतले सर? लायक आतां कितें आसा 100 दिसाचो हे आसता, सो प्रायोरिटीन जी 3 कामां जी तुमी बिचोले खातीर करतले, जनशक्ती खातीर करतले, सगळ्यात म्हजी व्हडली आसा तर बेरोजगारी. आज आमी गव्हर्मेंट आसून आमी गव्हर्मेंटान उरून आसून आमी सगळ्यांक जॉब दिवंक शकना. सो सगळ्यात म्हजी प्रायोरिटी आसा जी लाठंबाडसे इंडस्ट्रियल इस्टेट आसा ती कितल्या बेगीन सुरू जातली हेचेर म्हजो लक्ष आसतलो. ती सुरू करपाक म्हाका खूब प्रॉब्लेम आसा. थंय लायट ना, रस्तो ना, उदक ना, हे बेजीक इन्फ्रास्ट्रक्चर जावंक जाय. मागीर ते प्लॉट अलॉटमेंट जातले आनी मागीर फॅक्टरीज येतले. पूण खंय तरी सुरू जावपाक जाय. प्रॉब्लेम हे सगळीच कडेन आसतले. सो तो मेन आसा. सेकंडली आमचो बिचोलचो डेव्हलपमेंट तुमी सांगलात तसो कदंबा बस स्टँडाचें काम ते फास्ट घेवपाची. आमच्या बिचोलची शाळा आसा, सेंट्रल शाळा आसा, ते शाळेचें काम चालू आसा, ते आमी फास्ट सोंपोवपाचें पळयतात. आमचे बिचोलची सगळी एडमिनिस्ट्रेटिव्ह ब्लॉक घालपाची एक आयडिया आसली. सो ती हांव आतां फायल तयार केला. सो तेचो केन्ना बेगीनच्या बेगीन फावंडेशन स्टोन घालून ती केन्ना हे करतली. कित्याक ती जी आसतली आमी असो ब्लॉक करतले सगळे एडमिनिस्ट्रेटिव्ह ऑफिस एकी कडेन प्लस ते एक 100 प्लस ते ऑडिटोरियम आसतलो आनी ती फेसिंग आमच्या ह्या म्हणजे मेन रस्त्या सायडीक आसतली. सो त्यामुळे कशें आसा ते बारीक बारीक ते शॅबी सगळे दिसता ते वतले. फायर बिल्डिंगेचें काम अर्दवत पडला ते वतले. आमकां मेन जाय स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स. मेजर इशू आतां उरला कितें तर आमकां जागा मेळना आज गव्हर्मेंटाक. जर आमकां एक 25,000 स्क्वेअर जागा मेळटा आयदर खंयचे कम्युनिदाची नाल्यार खंयची तरी जाल्यार आमी ते करतले. सो ह्या 5 वर्सांक म्हणजे हे प्रायोरिटीज मेन आसा. आनी तुमकां सांगला तशें उदकाचे आनी लायटीचोय तसो इशू आसा. सो अंडरग्रावंड केबलिंग जावपाक जाय, व्हेरी इम्पॉर्टंट. आज मातसो वारो जालो काय फटाक करून लोकांची लायटी वता. सो अंडरग्रावंड केबलिंग नीड ऑफ ओवर. बिचोले शहरान स्वेज ट्रीटमेंट प्लांटाची गरज आसा. बिचोले आमचे आज लो लायिंग आसात. आज लोकांची घरां इतली जवळ जवळ आसा. म्हज्या म्हणजे कोणाच्या घरा फुडें त्या फाटल्या घराचो टॉयलेट ह्याच्या दारा फुडें अशें जाल्लें आसा आनी तेमकां ओवरफ्लोड जाता आनी प्रॉब्लेम जाता. सो स्वेज ट्रीटमेंट प्लांटाची गरज आसा, तो प्लॅन केल्लो आसा. सो ह्या 5 वर्सांक जर हांव इंडस्ट्रियल इस्टेट आनी हे जर प्रोजेक्ट जर सुरू करूंक शकलो जाल्यार आय विल बी मोर दॅन हॅप्पी आनी म्हजो सदांच हेचेर प्रयत्न रावतलो. सरान सांगिल्ल्या भशेन आपलो तांच्यांनी जाहीरनामो सांगला, आपले विजन सांगलेले आसा आनी जे कितें करपाक जाय बिचोले खातीर विजन जो आसा, आपलो विजन जो आसा तो तुमच्या मुखार हाडलेलो आसा. चडान चड देव बरें करूं सर की तुमी आमच्या कार्यावळीत आयले आनी आमकां आपले जे विचार आसा ते तुमच्या आमच्या लोकां मदीं मांडले. चडान चड देव बरें करूं. पळयत रावात हेराल्ड TV, पळयत रावात नो योर MLA.